मुखेल वळ तुमच्यान देवाची आनी बाराबोर गिरेस्तकायेची गुलामां जावं नजो। नियाळाक आदार एक देवाचो भक्त दिसपोटी मिसाक वेतालो, घरांत देवाचें उतर वाचतालो आनी दुसऱ्यांकूय पुरगोडटालो। एक दीस ताच्या जिवितांत जायते प्रश्न आनी कोश्ट येतात आनी तो निराशीपणांत वेता। देवाचो भक्त जावनूय लोकांचें आयकोन ब्रदराची पेकोवणी घेवंक धांवता। निमाणें तो ब्लॅक मॅजीक करतल्याशी वेता। ताची पिडा आनीकूय वाडटा आनी ताका आर जावन तो बाजेर पडटा। ह्या वेळार जायतें तो रोडटा आनी आपलें पातोक वळखून घेता। देवाचो भक्त जावनूय तो विसरलो दोगां दोनयाची सेवा करूंक जायना म्हूण। हेंच जेजू आपल्या उतरांतल्यान आमकां स्पश्टपणी सांगता। पयलो कायदो एकल्याच देवाक मान दिवन ताकाच समर्पण करचें। जितलीं आमी जेजूंत रिगून आसतलीं तितलीं आमी भावार्थान आनी बोरवाशान वाडटलीं। आमकां कितलोय देवचार नाडूंक येवं, पूण जेजू आसतना आमच्यान कोणाक भियेव नजो। आमच्यान आमच्या देवाक आनी धर्माक विकून दिवंक जायना। दुडवां गिरेस्तकायेचेर न्हय, पूण खोरे भक्तीचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर देवाचो आशिर्वाद आसतलो। म्हजो थाराव म्हज्या जिवितांत दुसऱ्यांचें वायट जाता तें सांबाळूंक वावरूंक आनी म्हजो आदार दिवंक हांव वावुरतलें।